आता सध्या झाडांचो मोठ्या प्रमाणात रस्त्यांचेर पडटा जायते जाण काल सुद्दां आमी एक इन्सिडंट असोच पळयलो. सो ही झाडांचेर कितें बंदोबस्त करचो असो दिसना? म्हाका दिसता अशें गोवा गव्हर्मेंटान स्पेशली आज थोड्यो गोश्टी बऱ्यो केल्या, ज्यो लायनी पळय वायरींगच्यो आशिल्ल्यो त्या कन्सिड केल्या. हय. एक बरें पावल गव्हर्मेंटान उगडलां. तेजे बरोबर आज जी हांव मडकयच्यान वाया बांदोडा फोंड्या येता तेतून जवळ जवळ जुनार झाडां आंब्याची आनी ताका बेंदूल जाल्या म्हणजे ताका सामकें विकनेस आयला. आनी तें झाड केन्ना कोसळत आनी केन्ना पडत आनी केन्ना हांसो जायत म्हणून नेम ना. त्या खातीर गव्हर्मेंटान रोडा पासून 2 मिटर जी झाडां आसा ती सगळीं झाडां मारून उडोवची फॉर द सेक ऑफ पीपल. हांव गव्हर्मेंटा कडेन कळकळीची विनंती करता, नाजाल्यार तेणी येवन सर्वे करची झाडांची. बाबा हें झाड कितलें जुनें तें आनी जे झाडाक कांयच जायना, फळ जायना, कांय जायना. त्या खातीर हांव गव्हर्मेंटाक मागता ही 2 मिटर हेवटेन 2 मिटर तेवढी जी झाडां आसा ती मारून उडोवची आनी लोकांक सुशेगाद रावपाक दिवचें. सो खंय तरी जेन्ना झाडां कट करतले तेन्ना खंय तरी एनवायरमेंटा खातीरूय बी तेजो मार बसता. पण हांव कितें म्हणटा, एनवायरमेंट इज अ पार्ट ऑफ आमचो हेल्थ. हय. हांव एनवायरमेंटा लागून काय म्हणना, पण जी जागा झाडां मोडपाची आसा लावपाची आसा तेजी सर्वे करची. हय. कालच म्हाका अशें ते हांव वता आसतना आनी वचून गेलो ती न्यूज घेता पळय तोच आशिल्लो. ते दोंगराचे माती कोसळून व्हडलें एक झोपूच थंय पडलें. तरी नशीब तो उरलो म्हणून, पण तेजी स्कूटर डॅमेज जाल्या ती हांवें पळयल्ली. अश्यो हास्य घडूं जायना प्लीज. हांवें पळय असो म्हापशेचो एक बरो जर्मनाक आसतालो, तो हांगा येयलो. हांवें सांगलें गाडी घेवन चल, पण तो स्कूटरच घेवन गेलो आनी तेजेर माड पडलो आनी तो मेलो. अशें हास्य परते जावपाक जायना अशी हांव कळकळीची गव्हर्मेंटाक विनंती करता. हांव म्हणटा म्हणून न्ही तर सर्वे करूच हे डिसिजन घेवचें. नमस्कार येवकार. आमी आसा सध्या माड्डोळ हांगासर आनी माड्डोळा आमी पळयलें आसा जाल्यार आतां हें झाड जें आसा हें झाड रस्त्यार पडलेलें आसात आनी लोकांची मागणी आसा की अशीं झाडां जीं आसा जी रस्त्या सायडीन जी आसा ही भरपूर जुनी झाडां आसा जी 100 वर्सां वयर जी आसा ही जाल्लीं आसा जी रस्त्या सायडीक आसा. ही झाडां खंय तरी मारची जेणे करून झाडां पडटा आनी खंय तरी मोठ्या प्रमाणान ब्लॉक जाता. लोकांच्या गाडयांचेर झाडां पडटा, मागीर येरादारी करता तेंचेर खंय तरी झाडां पडटा आनी मोठें लुकसाण जाता. त्या खातीर जायत्या लोकांची मागणी आसा ती म्हटल्यारूच की ही झाडां जीं आसा ही मारची नाल्यार खंय तरी ही झाडां जीं आसा ही रिलोकेट करची अशी लोकांची मागणी आसा. पळयात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.